फ्लाविया बारेटो, सरपंच ऑफ विलेज पंचायत वार्का. आयज हो आमी व्हिडिओ काडपानी तुम आमचे पर्यंत क्लॅरिफिकेशन आयलें कित्याक काल एक आमगेले मेंबर शेरोन आलेमो तेणें एक व्हिडिओ घायला सेयींग आमचे तेणें एलिगेशन्स घायले रिगार्डींग द CCTV फुटेज मो CCTV फुटेज म्हणटा CCTV फुटेज आमी इंस्टॉल करपाचें. फर्स्ट हांव क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सोदिता. इट इज नॉट अ CCTV फुटेज, इट्स कॉल्ड CCTV कॅमराज. आनी ते एक ऑर्डर दाखयता. ही ऑर्डर दाखोवन तेणें मिसलीड केला, बट तेणें ती सारकी रीड केली ना. ही ऑर्डर आहा ती इट्स नॉट एन ऑर्डर, इट्स ओन्ली अ पेटिशन फायल्ड बाय द गव्हर्मेंट एडवोकेट. आनी हायकोर्टाची आमकां अजून ऑर्डर येयली ना म्हूण आमकां BDOन कितें मेमोरेंडम धाडना रिगार्डींग द इन्स्टॉलेशन ऑफ CCTV कॅमराज. आतां कॅमराज म्हणल्यार आमी ऑलरेडी आमचे वार्का ज्युरिडिक्शन फर्स्ट टायम आमचे पॅनलीन आमी 4 कॅमराज बसयलाय, हाय डेफिनेशन कॅमराज, जे तुज्यान आख्खे मनशाचे तोंडी हे जाता डिटेक्ट जाता तेजे विथ नंबर प्लेट्स एवरीथींग विच आर इन्स्टॉल्ड जस्ट नियर द जंक्शन 4 जंक्शन. आनी 2 कॅमेरा आमी आमचे पंचायतीन घायले, मिन्स लायक एंट्रन्साक घायला आनी एक सायडींतल्यान घायलो आहा. Every panchayat has to install a CCTV footage to bring in transparency in the body meetings. जे भाशेन ग्राम सभा जाता ते भाशेन बॉडी मिटींग घालचे मूव. We fully support this move. In fact, this will be a transparency artery. Okay, people also will get to know and see what is happening for the body meeting. But however, एक procedure असता. So आमगे colleague जे सांगता की this panchayat has not done it. We are waiting for a intimation at least from the government side की त्या जायते issues म्हणजे हुई what to be brought under the surveillance, whether it should be the sarpanch's cabin, whether it should be the entire panchayat body or only the body meeting or even the administration. हेजेर आमकां कितें तरी म्हायती मेळपा जाय. सो एक दिसा आमकां एक इंस्ट्रक्शन येतलीच गव्हर्मेंटान सबमिशन केलां कोर्टान की दे वील पुट CCTVs in every panchayat. म्हणून once we get a intimation from the government, definitely this panchayat will be swiftly moving to install these cameras. एलिगेशन्स घालता आमगे पंचायती जायते जात म्हणटे पंचायती जायते जावप म्हण हांव नको तें कितें म्हणून सोदिते. आमगे पंचायती आख्खी ट्रान्सपरन्सी आहा. कोणें येवन RTI मागो जाता. RTI ऑलरेडी आमगे वताय RTI मिनिट्स मिटिंगे मिनिट्स वताय कंस्ट्रक्शन लायसन्स ट्रेड लायसन्सीस एनी आम तें कसले तरी लायसन्स दिला ते सगल्यो RTI मागोन सगल्यांक व्हरो मेळटा. आमी केन्ना कोणाकूच ना म्हणना. सगळ्या RTIचे जे कितें मागिलां आमी दिलें तांकां. सो हेचे आनी ट्रान्सपरन्सी आमी कितें म्हणपाक जाता. सगळें तरी आमकां अवेलेबल केलां लोकांक कितें जें कितें तें मागिल्लें रिकॉर्ड खंयची रिकॉर्ड फ्रॉम एनी इयर आमगे स्टाफ तेंक सोदता ते रोखडे RTI काण दिताय. आतां ते म्हणटा आमी हिंगा जायतें चलता. हांव नको तें कितें म्हणून सोदीत ते केसो फ्रस्ट्रेशन काडूं सोदीत ते हांव नको. आतां तेगलो वॉर्ड दोतो नोवांगुली आमकां ते म्हणटा तेणें म्हणटा लायक आमी पॅनल आनी ती ऑपोजिशन मूव आमकां स्लॅब्स येयल्ले ड्रेनीचे स्लॅब घात येयल्ले फ्रॉम द MP फंड. आम तें तरी ऑपोजिशन जाल्यारू आम तेगे वॉर्डा पासून गायले आम म्हणलें कोण ऑपोजिशन कोण पॅनल आम सगळीं एकवटान काम करपाक येयलां हिंगा. ऑपोजिशन पॅनल म्हणपा ती म्हणटाय ते भाशेन. आतां तरी ती ऑपोजिशन आहली जाल्यारू आम म्हणटाली सगळे पॅनल आहाय तेंगे वॉर्डा ते स्लॅब्स घाल्या मू कित्याक तेंगाय गरज आहा म्हूण. बट आमी कितें चिंतिल्लें लोकां पासून आमी सगळे मेन रोड कवर करतली बिकॉज ऑफ एक्सिडंट्स एंड ऑल. वी सेड लायक वील कवर ऑल द मेन रोड्स आनी मेन रोडाचे आमी सगळे स्लॅब्स घेवन कवर केले. आनी तेगले वॉर्डान तो मनीस येवन म्हाका म्हणटाय आमगे वॉर्डान कितें इन्स्पेक्शन आहा कितें आहा इचाल जाल्यार तें म्हणटा शेरान म्हणटा आपलें खबर ना. तेगले वॉर्ड मेंबर्स येवन सांगताय इवन दो तेमे आतां म्हाका पयरू येवन तें मेकलें म्हणल्यार बुश कटींग केलें ना म्हूण तेणें. लास्ट टायम आनीक तेणें म्हजे एलिगेशन्स घायले हांव तेका चॅक दिना म्हूण. सो तें काम कोना म्हूण तेके चोय भाशेन हें करता ती मागीर फ्रस्ट्रेशन आमचें काडटाय लोकां मागीर नाक जालो सांगताय. आनी तें ड्रेनी म्हणटा NIT ड्रेनी लागून उलयले NIT अप्रुवल जाल्लो तें होकोत रेजोल्युशन घेता शेरन आलेमो ओली म्हणटा रेजोल्युशन घेता यू डू द फॉलोअप म्हणटाय सरपंचाक ऑर्डर घाता. ओके मुगले आख्खे विलेज म्हाका पडटा बट एक वॉर्ड मेंबरालें काम तें बाबा आपल्यान एक रेजोल्युशन घेयलें तेजें फॉलोअप करपाक. हांव व्हिडिओ वयता हांव फॉलोअप कोता आख्ख्यो फायल्स हांवें रेडी करून हाडले. तें म्हणटा सगल्यो फायल्स ड्रेनी फायल आहाय आमगे हो 6 जाणांल्यो जाले बट मुकोडे आख्खो रिकॉर्ड आहा चोय
कोण कोणे वॉर्डाक कितू फायल्स जाल्याय त्यो